उभी राहूया. Solveis pora ecclesiva, sasna sasna noma duca. Solveis pora ecclesiva, sasna sasna noma duca. Tubo voto, tubo veda, tuji moima, sorga quanta, tubo voto. Podveda, tuji moima soglia quanta, solveis fora ecclesiva, sasna sasna noma duca, solveis fora ecclesiva, sasna sasna noma duca. Magard Bababino, Aizam Zabavani Boin, Sabino Pereira and Olivia Pereira Plolognazo di Samarutat. Charis was Sapati, Lognatan Chazalian, Charis was the one Kamagani, Kotan Samarian. Pulla Jivitan to Shistan Kamagani, Kotan Samarung. Tanchidan Jakutumba Chesuma, Silva Galmonami Magda. To says Mujunis Acacia Fernandez, Aplovad di Samarumta. Long the sound to Terracota, Bastian Devan, Yam Shaboniche, Subama Silvat Galung, and he could yet make a like it a cadium. Tis Bastian the Chakutumba Chesuma Silvat Galmonabi Magda. Ami Misadato Getoli, Kui Amiaso, Ami Amchet and Chakutumba Pasot Makun, Yamisant, Water Kewia. Bapachi, Aniputachi, Anipovitra Atmiachi, Navi. Amen. Amcha Sumia Chizu Christa Chikurpa, Papa Samo. आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, नेमलेलो काळ बदलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. अशें म्हणून जेजून देवाच्या राजाची परगोडणी करून आपल्या भौशीक वावराची सुरवात केली. जेजून चिंचावार वपारेचो वापर करून देवाच्या राजाची समजणी लोकांक दिली आनी हेंच देवाचें राज परगटूंक आपल्या शिसांक पाठयले. दर एका क्रिस्ती बाबा भयणांनी ह्या संवसारांत जियेतना देवाच्या राजाची तत्वां वेव्हारांत घालून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आनी उर्बेन देवाचें राज विस्तारूंक वावरूंक ह्या मिसाचे भेटेन तांकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बक्षणे मागुया. सगळे आमच्या पातकांचे बक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवेदांत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरी सरोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भगवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sorgi charaya,
तुझ्यातून वैभवापासो आम्ही तुका वाकंठा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिरे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक आत्म्यासागाती देवापाचे मोयबे जेजू ख्रिस्ता एकलो तू भूमी एकलो तू ईश्वर एकलो तू परमेश्वर प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो भरवंसो आनी आमचें बोड. आमी इतली असोक्त की तुजे विणी आमच्यान कांयच करूं नजो. सगळ्या काळजान आन्सर करण्यांनी तुजी आज्ञा पाडूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ह्या आमी विनोती करून मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतर आयच्या दिसाची देवाच्या राज्या विशीं आमकां संदेश दिता. एजेकियल प्रभुच्या पुस्तकांतलें पयलें वाचप. निर्वासीत आसली तेन्ना इस्रायल प्रजा कश्टवताली तेन्ना बरवासो दिवंक एजेकियल प्रभुद्याक धाडटा आनी बरवासो दितलीं उतरां पयल्या वाचपांत आमी आयकतल्या. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यून पावलू करीतकारांक बरोवन आमची निमणी जोडटी जातली आनी ताका लागून आमचे करण्या प्रमाण ती जातली म्हूण आमकां उगडास करता. शिव वर्तमानान 2 ओपारी घालून जेजू देवाच्या राजाची खबर सांगता. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, उंच देवदाराच्या माथ्या वेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक थाळी काडटलों आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलों. इस्रायलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलों. ती फांतेतली आनी फळां जातली आनी अशी ती एक श्रेश्ठ देवदार जावंक पावतली. तिच्या पोंदा सोगली तोरेची सुकणी वस्ती करतली आनी सोगली सुवणी तिच्या खांद्याच्या सावताक विसव घेतली. लांब रुखांक मोठवे करता आनी मोठवीं झाडां वाडयता. 5व्या झाडाक सुकयता आनी सुकलोल्यांक 5वी करता. तो हांव सर्वेस्पोर म्हूण शेतांतल्या सगल्या झाडांक जाणां जातली. हांव सर्वेस्पोर उलयलां आनी उलयलां तशेंच हांव करतलों. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जाबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्पोरा. जाबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्पोरा. सर्वेस्पोराक दिनवासूंक फावो. किन्नोऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो. भोव वर्थ्या देवा, सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विस्वाशीपणाचो प्रचार करूंक फावो. जाबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्पोरा.
प्रमाणीक मनीस माडा वरी वचतलो, लेबानाचो देवदार कसो तो वाडटलो, सर्वेस्पराच्या घरांत रुंपलोले, आमच्या देवाच्या आंगणांत असले मनीस माततले, साबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा, माथारी पिराय लेगून ते फुलां दितले, तोकतोकीत रोसरोशीत ते तोगतले, सर्वेस्पर प्रमाणीक म्हूण ते परगोडटले, कसलीच खोड ताका ना, तो एकलोच मोचें खडप, साबाब आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. बागिवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमी कुडींत आसो सोर सुम्या सोरशिल्ले पयस आसा म्हूण आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण बावाटान चलता. होय, आमी विस्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतले बाय सोरून सुम्या सोरशिल्ले जिवंक आमची खुशी. आमी कुडीन जिव वो कुडी भायर जिव ताका मानता तसलें जावंक आमी सोदता. जावन एकल्याक आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणें मोजोरी घेवन क्रिस्ताचे नेम सोबे मुखार उबो रावचें पडटलें. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, cuy, cuy. बीन देवाचें उतर आनी जेजू तो वोंपी, जाका तो मेळटा तो सासनाक तोगता. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, cuy, cuy, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, cuy, cuy. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून उरपोंजीक म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतांत भोगता. रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं, बीं किल्लोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा उस्तोंगी फळ दिता, पयलीं पालो, मागीर कोणशी आनी शेकी कोणशीभर गुडगुडीत गोठो. आनी पीक जातूच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच तो कोयती लायता. हे पोरी देवाचें राज. त्या भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया व कसली बोपार घालून तें चितारुया. तें सांसवाच्या कोण्या परी. तो जमनीर भोगता तेन्ना संवसारांत आसा तितल्याय बियां परस सुपुल्लो, पूण भोंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगल्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांद्यो फुट्टात की अंतरावेल्या सुकण्याक ताचे सावडे तोडा आसरो घेवंक जाता. ताणें तांच्यान आयकून घेवंक जाता तसल्या सोबार वेपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वेपारी शिवाय तो तांचे कडेन उलयनासलो, पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. आनी तुका क्रिस्ता. मगर बाबा भयणीनो, आयज आमचो विशय म्हणल्यार देवाचें राज विस्तार घ्या. सुरवेकूच सुरवातीच्या उतरांनी अशें आमकां मेळ्ळलें,
नेमलेलो काळ बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. ह्या उतरांनी जेजून आपलो वावर सुरू केल्लो. आयज हो ल्हानसो नियाळ कोत्ता आसतना एक धाकटुलीच घडणी तुमच्या मुखार दवरता. कोलकत्ताची सांत मदर ट्रिजा, त्या जिवितांतल्यो जायत्यो घडण्यो आमी आयकल्यात. जेन्ना खरीत भाशेन ती दार्जिलिंग हांगा बेताली तेन्ना गाडयेन ट्रेनीन ती आपलो प्रवास करतना तेणे देवाचो ताळो आयकलो. देवाचो संदेश तिका आयलो आनी देवाचो संदेश असो येवन तिका खरीत भाशेन एक अनाथा पासत घर बांदूंक मागलें अशें ती म्हणटा. येवन आपल्या वडिलांक ताणें सांगलें, ओय म्हजे लागीं देवान हें मागलां, हो संदेश म्हाका आयला, दुबड्यां खातीर एक घर बांदूंक, एक आश्रम फॉर द पुअर, अनाथ आसलेल्यांक, दुबड्यांक, अनाथांक, ऑफन. आनी ताची वडील विचारता, तुजे लागीं कितले पयशे आसात? आनी ती म्हणटा, म्हजे लागीं 5 रुपया आसात. 5 रुपया आसात. आनी ती हांसूंक लागता. अनाथाक घर बांदूंक 5 रुपयांनी? आनी ती म्हणटा, हय हे 5 रुपया म्हजे लागीं आसात, कितें म्हजे लागीं आसा तें सांगता हांव, पूण हांव बांदिना तें. देवाचेर पातयेवन हें पावल हांव मारूंक सोदतां. हो वाज जर देवाचो तो फुडें वेतलो, जर येवजण देवाची जाल्यार ती फुडें वेतली. आनी हे 5 रुपया घालून हांव हे अनाथा पासत एक आश्रम, एक घर बांदूंक सोदतां. म्हज्या बोडाचेर पातयेवन न्हय, म्हाका जाय ते भाशेन न्हय, देवाची येवजण म्हजे उद्देशी शार्ती पावोवंक हें हांव करूंक सोदतां. ओय ही येवजण तिची एक धाकटें घर बांदूंक. 1950 वर्साक ओय ताणें संस्था घडली, मिशनरीज ऑफ चॅरिटी. ही एसोसिएशन संस्था जाली, घडली तिणें ती. कितले जाणां आसले? फकत 12 जाणां आसलीं भितर. धाकटो आश्रम घर बांदूंक तेंची इतली. आतां कितलीं घरां आसात तांची, कितल्या देशांनी ती वावुरतात. ह्यो मदर ट्रिजाच्यो सिस्टर्स 132 अबावट 132 कंट्रीज. आमच्या गोंयांत गांवांत कितलींच घरां आसात, संस्था आमच्या इंडियेकूच आसात. सिस्टरी भारत आसल्यो पयले वांगडी, आतां कितले? मोर दॅन 5000. होय, देव मनशा उद्देशी वावुरता. देवाचें राज विस्तारुया. मदर ट्रिजा एक धाकटुले एक बी जालें सासवाचें, पूण ताचे उद्देशी खरीत भाशेन हो वावर फुडें गेलो, फुडें वेता, फुडें वेतलो. निमणें राज तिचें न्हय, राज देवाचें, राज सर्गीचें. हांव म्हणटालो सुरवेकूच आमी अशें म्हणलां, नेमलेलो काळ बोल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी भावार्थान शिव वर्तमान मानून घेयात अशें म्हणून जेजून आपलो वावर सुरू केलो. आनी वावर सुरू करता आसतना खरीत भाशेन हें देवाचें राज स्थापूंक आयलां. आनी देवाचें राज स्थापलोलें जाय हें ताणें करीत केलें. स्थापतलो जाल्यार आमी आमचें जिवीत बदलूंक जाय आनी भावार्थान शिव वर्तमान मानून घेवंक जाय. हें गरजेचें म्हूण ताणें सांगलें. शिव वर्तमान म्हटल्यार बरी खबर आनी जेजू क्रिस्तूच बरी खबर. आनी जेजू क्रिस्ताकूच मानून घेवन ताची शिकवण आमच्या जिवितान मानून घेवन आमी जिवन हें देवाचें राज आमी बांदूंक जाता. कितले फावटी आमचे बापा म्हणटा तेन्ना तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. हें देवाचें राज आमकां येतलें जाल्यार कशें तें येतलें? जेन्ना देवाची खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जातली तेन्ना हें देवाचें राज स्थापूंक पावतलें, देवाचें राज विस्तारूंक पावतलें. विशय आमचो देवाचें राज विस्तारया. ज्या वेळार जो मनीस कोणूय तो जावं देवाची खोशी कोत्ता, जशी स्वर्गांत सदांच ताची खोशी जाता आनी आमी आमच्या जिवितान देवाची खोशी कोत्ता तेन्ना हें देवाचें राज आमी अनुभवता, देवाचें राज आमी विस्तारता आनी विस्तारूंक आमी सहभागिली जाता. आनी हेका लागून जबाबदारी आमची सगल्यांची. आयची वाचपां आमी पळयत जाल्यार ह्याच देवाच्या राजा विशीं आमकां जायतो संदेश मेवता. हाचे पयलें वाचप इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. हय, इजेकियल प्रवादी देवाच्या नांवान उलयता तो सर्वेस्पर. अशें सर्वेस्परान सांगलें. देवाचो उलो ताचे उद्देशी करीत जालो. आमी जाणा नबुकदनेस्सार भाशेन इस्रायल पोरशेक तांकां निर्वाशीत घेवन बेबिलोनियांत ती आसली, तांचेर आक्रमण केल्लें, जायतीं सोंसतालीं, दूख आयिल्लें,
कोस्ट आयिल्ली सोंसूंक पडटालें आनी हेका लागून असले परिस्थितींत तांकां बोरवांसो दिवचे खातीर, तांकां सकयल पडल्यान तांकां उंच काडचे खातीर, निराशीपणांतली भायर काडचे खातीर, बाबार तसोच घोट सांबाळचे खातीर आनी बोरवाशान आमची पावलां मारचे खातीर एझेकियल प्रवद्या बरीशी देव तांचे लागीं उलयता आनी तो म्हणटा वय देवदार दादाची खबर झाडाची खबर करता, व्हडले ते स्वर्गाक पावता तसले लाज ताची एक कोंबरी काडटलो, हांव रोयतलो आनी खरीत भाशेन वय कितें करतलो तो सांगता, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. आनी ह्या उद्देशी खरीत भाशेन वायट दीस येयल्यात ते, कोश्टी जिवीत आयल्यात ते, त्रास आयल्यात ते सोंपतले, पूण घट रावात, बोरवासो धरात, एक फांतो हांव लायतलो आनी तो आमकां इसायास प्रवादी अशेंच सांगता, जेसीच्या पाडाक एक कोंबरी फुटोशी करतलो आनी तातूंतल्यान मागीर झाड जातलें, फळां येतलीं. इस्रायल प्रजा निर्वाशीत आसली, दुखी आसली, कश्टावताली म्हणटाली, सगल्यांनी आमकां सांडले, देवानी सांडले. असले परिस्थितींत इसायास प्रवादी 49 चॅप्टर 49 सूर आमकां म्हणटा, एक आवय आपल्या दुदाच्या भाडाक साणीत काय, एक आवय आपल्या दुदाच्या भाडाक केन्नाच साणिना, पूण साणीत जाल्यार पासून हांव तुमकां केन्नाच सांडचो ना, सोडचो ना. हो आमचो देव. कसलेय परिस्थितींत आमी आसूं तो आमकां साणिना, सोडिना. ह्या देवाचेर विस्वास दवरुया आनी देवाचेर बोरवासो दवरून आमच्या जिविताची पावलां आमी मारुया. हाचे दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ली दुसरी चिठींतले ते. भाग्यवंत पावलो खरीत भाशेन उगडास करता की निमणे आमी न्याय सभे मुखार उबे रावंक जाय, आमची जट्टी जातली आनी आमच्या करण्या प्रमाणे आमची जट्टी जातली. आनी ताका लागून तो म्हणटा जोण एकल्यान आपले कुडीत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मजुरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सभे मुखार उबें रावचें पडटलें. आनी ताका लागून तो पयलें म्हणटा ताका मानता तसलेंच जावंक आमी सोदता. हें गरजेचें. देवाक मानता तसलें जावं. देवाक कितें मानता तें हांव करतलों, देवाक कितें मानवना तें हांव करचो ना. आनी हांव करीत जाल्यार ह्याच संवसारांत आसतना देवाचें राज हांव अनुभवतलो, देवाचें राज हांव विस्तारतलों आनी देवाचें राज खरीत भाशेन अनुभवतना देवाच्या राज्यांत सर्गेच्या राज्यांत एक दीस हांवूय भितर सरतलों. कित्याक वच गरजेचें ताका मानता कितें तें जाणा जावंक, ताका मानता तें आमच्या जिवितांत करूंक. हाचे शुभ वर्तमानान जेजू खरीत भाशेन 2 वपारी घालता. ओंपता तें बी ओपूंक गेल्लो ओंपी बी ओंपता. दुबावना ह्या दिसांनी आमची जायतीं भाव भयणां शेतांत कश्टावतात, काम करतात आनी आतां हे पॅन्डेमिकाक लागून जायतो लोक अदीक शेतांत भायर सरला, शेतां करूंक आनी शेतां कमावंक. बरी वस्त. देवान तांच्या कश्टाचेर आशिर्वाद घालचो. मनीस आपली जबाबदारी पाडून शेतां करतना तें कॉमर्स करूंक, हय ताका जोत घालूंक, नोंदी कितें आसा ती काडूंक, बरी जमीन तयार करूंक, दबावतें उदक दिवंक आनी बी ओंपता. मागीर बी ओंपल्या उपरांत मागीर थोडो ताका कोणें मनजातीन तें खायना जावं कितें करना जावं आडो घालूंक घडये नदो दवरूंक जाय तें करता. पूण तरी आसतना जें बी ओंपलां तें आपले वस्तूंक वयर सरता. पयलो पालो, मागीर गुलगुलीत कोणशी. कितलें पीक येतलें, कितलें बरें जातलें आमी नकळो, पूण आपले वाटेन ओंपतलो, सगळी जतनाय घेता आनी उरलेलें देवान बरें पीक दिवचें म्हूण देवा लागीं मागता. देवाचें राज अशेंच. आमी जायतो वावर करता, कश्टावता, हय जायते फावट आमी निराशीपणान इतलें केलें कित्याक उपकारलें. जायते फावट आमचीं भुरगीं आमकां आयकनात तेन्ना, जायते फावट आमी जायतें केल्या उपरांत धन्यवाद आमकां यश मेळना तेन्ना, जायते फावट एका फाटल्यान एक दूख येता तेन्ना, जायते फावट देवाचें राज विस्तारूंक आमी पावलां मारतना, दुसऱ्यांक बरी बुद्धी दिवंक सोदतना, दुसऱ्या सगळें शांतीन संवस्कारीन जिवंक सोदतना कितले आडखडी. आनी असले आडखडीत आमी म्हणटा कित्याक उपकारता, निराशीपण येवंक शकता. पूण तरी आसतना आमी वावर कोत्ता, आमचो वावर करीत रावचो. जाणा जावन फड दिवप देवाच्या हातांत आसा. देवाच्या हातांत सोडुया आनी जियोया. आयज म्हाका कोणे एकल्यान तरी बरीं उतरां धाडलेलीं हय, आनी अशें म्हणलें ताणें जीं उतरां ती अशें म्हणटात मोरलेस सगळें उणें. There are a lot of people throwing stones on your path. There are a lot of people throwing stones on your path. But it's up to you how to use them. You can build a bridge, you can build a wall. Either of the two. Because you are the architect of your life. You are the architect of your life. मनीस जाय ते फातर तुजेर उडयता, त्या फातराचें कितें करचें. तो फातर घेवन आमी पत्तो फातर दुसऱ्याचेर मारूंक जाता. फातर घेवन आमी वोनोट बांदून
तुका आनी म्हाका कांयच पडूंक ना म्हणूंक जाता एक पूल बांदून समजीकाय हाडून आमी जिवंक जाता यू आर द आर्किटेक्ट ऑफ युअर लायफ आमचें जिवीत आमच्या हातांत आसा आमचें जिवीत आमी हय देवाच्या हातांत आसा दुबाबीन आनी जर तर देवाची कशी जाणा जावन आमच्या जिवितांत आमी जियेता जाल्यार हय आमी वण्टी आसात मोडून उडयतले आमी पुलां बांदतले कित्याक हेंच तें देवाचें राज बांदूंक आपयतलें एक पुस्तक आसा डस्टिंग द डस्ट हें एका याज्ञिकान बरयलें पॉल हर्मन म्हणून ताणें जेजुईत संस्थेचो तो हय पश्चिमतेचो तो वेस्ट आमी हें नांव आयकलां हय हजारी आयकलां स्वात हो याज्ञीक दलित मनशा मदें वावुरतालो जसो फादर स्टेन ताची खबर जाय ती आमी आयकता उरतालो 50 वर्सां ताणें वावर केलो हजारीबाग हय आमी अण्णा हजारी म्हणून सगळे वळखता हय थंयसरूच ओके हजारीबाग हांगा तो काम करतालो आनी त्या लोकां मदें 50 वर्सां ताणें काम केलें आनी काम करता आसतना दलीत आसले सकयले लोक जाती काती मानतले भाडकार आसले व्हडले जमीनदार आसले ल्हान आसले आनी तांकां जाय तें शिकोवंक तो वावुरलो जाय तें करूंक तो वावुरलो पूण तरी आसतना तांचे मतीन इतलें घातलेलें की आमी सकयले हेंच आमचें काम आनी आमी वयर सरूंक जायना ताणें एक प्लान काडलो इनफॉर्मल स्कूल करपाक बेश्टें भुरग्यांक आपोवंक तांकां कितें शिकोवपाक आनी ताणें म्हटलें भुरग्यांक याद येवचे माय बाय लागीं मागलें याद मातशें भुरग्यांक कितें भाशेन इस्कॉलांत आवय बापायचो निशेध व्हडलो शिकप आमचें न्हय तें शिकप तांचें तांची भुरगीं शिकतात इस्कॉलान व्हडले जातीची मनशां ती शिकतात ताणें शिकूंक जाय व्हडले पोस्ट तांकां आमकां न्हय तें आमचें काम सादें आमी वावर करपाचो दुसऱ्याच्या खाराकार वचपाचें शेतान वचपाचें तें काम करपाचें इतलेंच आमचें काम शिकप आमचें न्हय आमच्या भुरग्यांचें न्हय तें शिकप तांचें आनी याज्ञीक म्हणटा त्या पुस्तकान कितलें कठीण जालें ह्या मनशाच्या मनान घालूंक की शिकोवंक सगल्यांनी जाता आनी शिकल्यारूच आमी वयर सरतले नाल्यार जावचें ना हें देवाचें राज तांचे मदीं स्थापूंक तो वावुरतालो पूण सोंपें जावंक ना हें तांच्या मतीन घातलेलें तांकां जबरदस्ती चलोवन तशेंच सकयल दवरलेलें आनी तशेंच सकयल चिंतून रावलेले तेन्ना तांकां दुसऱ्यांक जाय आसलें पूण वावुरलो जायतो वावुरलो 50-100 आनी कितलोच लोक शिकून आयज व्हडले व्हडले पोस्ट घेवन वयर सरता देवाचें राज स्थापूंक आमी कातोलकूच जाय म्हण नाका देवाचें राज खंय स्थापूंक जाता आमची इस्कॉलां आसात दुसरे वस्तू आसात कितें भाशेन जायते फावट जायतो प्रश्न इस्कॉलां आसात आमची कोण शिकता आमची खंय भुरगीं शिकतात कोणूय भुरगीं शिकोव आनी आमच्या इस्कॉलांत जायतीं आसात दुसरी धर्माची भुरगीं शिकतात पूण शिकप दिवप शिकपा उद्देशी तांकां वयर काडप आनी तांकां उद्देश कितें भाशेन खरी तत्वां शिकोवंक आनी तत्वां उद्देशी आयच्या समाजान बरी नागरिकां जावप हेंच की देवाचें राज आयच्या काळांत स्थापप आमी जेजूची सर्व सप्ताच्या राजाची परब समरपता सेवादनीक वर्साच्या शेवटाक आनी थंय आमकां खरीच भाशेन एक महास्तुती आसा आमी देवाचें राज कसलें आनी कसलें राज जेजू स्थापूंक आयिल्लें तें आमी सांगता आमी म्हणटा ओय राज स्वताचें आनी जिविताचें राजनितीचें मोगाचें आनी सवस्कायेचें हें की राज देवाचें हें राज स्थापूंक जेजू आयलो आनी आयज तें स्थापूंक मदर ट्रेझान जर 12 जाणांक घेवन फुडलो वावर सुरू केलो जेजून ताचे पयलीं 12 शिसांक घेवन आपलो वावर सुरू केल्लो पूण आपूण सरकार पत्तो वेता आसतना ताणें म्हणलेलें आख्ख्या संवसाराक वचात आनी म्हजे बरे खबरेचे परगोटना जायात दुसऱ्या वर्सांनी देवाचें राज जें तुमी अनुभवलां देवाच्या राजचो अनुभव घेतला हें राजनितीचें स्वताचें प्रमाणीकपणाचें सवस्कायेचें सगल्याक शिपणाक वचात आख्ख्या संवसाराक वचात हय 12 शीस हो पयलीं 11 मागीर 12 मागीर कितें भाशेन सगळ्या संवसाराक गेले आयज देवाचें राज स्थापूंक तुमचें आनी म्हजें काम म्हाका बाबा बरें न्हू आयज कितें भाशेन दुसरी ओपार जी सांगता सांसवाच्या बियाची ओपार हातून हांव सोंपयतलो सांसवाचें बी धाकटुलें तें पूण मागीर व्हडलें झाड जाता चिजून पयल्या वाचपाक देवदार झाडाचें तेची खबर आमी करूंक ना देवदाराच्या झाडाची खबर व्हडलें झाड तें घेवन आपल्या देवाचें राज ते भाशेन हांव स्थापतलो ताणें म्हणूंक ना ताणें सांसवाच्या बियाची खबर केल्या सांसवाचें बी ल्हान ती हांव जायते फावट म्हणटा सांसवाचें बी झाड धाकटुलें झाड जाता सवणी येतात पूण आमी दुसरी एक घेवंक जाता आमचें वडाचें झाड कितलीं आसात आमचे इगोजे फुडल्यान तसो वडाचें धाकटुलें बी तेंचें पळयत जाल्यार तेंची बी फळ तेंचें धाकटुलें
पूण मागीर केदें व्हडलें झाड जाता हय जिजून सांसवाच्या बियाची कितें केली खबर केली कित्याक सांसवाचें बी खंय खंय तें किल्लता खंय ताचें झाड जाता आनी शेवणीं येवन तातूंत आपलो घोंटेर कोत्तात दुसऱ्यांक आसरो दितलें हें झाड जाता देवाचें राज म्हणटा तेंच दुसऱ्यांक आदार दितलें दुसऱ्यांक आसरो दितलें आनी खंय तें सुरू जावंक जाता खंय तें विस्तारूंक जाता हो ही ओती सुवात म्हणना आनी हेका लागून आमची जबाबदारी दोन एकल्याची देवाचें राज विस्तारुया हो विशय घेवन आमी दोन एकल्यान देवाच्या राजाचे बागेली जावन देवाचें राज आमी अनुभवूंक आनी देवाचें राज स्थापूंक करतना कितें करचें तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं स्वर्गांत सदां देवाची कशी जाता आनी ह्या संवसारांत देवाची कशी तुमची आनी म्हजे उद्देशी जावंक जाय जेन्ना आमी स्वतांची येता प्रमाणीकपणांची येता मोगांची येता एकवटांची येता सवस्कायेन शांतींची येता तेन्ना देवाचें राज आमी अनुभवता देवाचें राज आमी विस्तारता जेन्ना आमी खरी तत्वां घेवन आमच्या जिवितांत आमी ती घेवन जिवीत जियेता असली तत्वां घेवन जियेतल्यांक आदार दिता आनी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक ती तत्वां शिकोवन आमी आमची पावलां मारता तेन्ना आमी देवाचें राज विस्तारता तशें जाल्यार कितें आमी करतले काय उबी रावया आमचो बाबा सगळे माझा उसार म्हणया सत मानता देवाक सर्पदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो आंकवार मारी थान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सर्पदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी घेतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भक्तने कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन देवाचें राज नितीचें देवाचें राज स्वताचे मोगाचे सवस्कायेचे असल्या स्थापूंक देवाचो आदार मागून आमची थोडी मागणी बापा फुड्यांत घालुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचें राज उर्बेन विस्तारूंक आनी वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दोनिया देवा आयक आमचो ताडो मुक्तीपणान म्हाका उडो आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी ओदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजाची तत्वां आपणावंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया दोनिया देवा आयक आमचो ताडो मुक्तीपणान म्हाका उडो दर एका क्रिस्ती भावा भयणांनी मनशा स्वयंबाच्या वंदावण्या पोरमोणे न्हय पूण भावार्थान चलूंक देवाक मानता तसलें जिवीत जिवूंक तांकां बापाचो आदार मागुया दोनिया देवा आयक आमचो ताडो मुक्तीपणान म्हाका उडो आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख कठीण परिस्थिती येता तेन्ना आमी देवाचेर आनी ताच्या कृपेचेर पातयोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया दोनिया देवा आयक आमचो ताडो मुक्तीपणान म्हाका उडो आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समरंभतल्या आकाशिया फेर्नांडीसाचेर ताच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हण लग्नाचो दीस समरंभतल्या साबिनो आनी ओलिविया ह्या आमच्या भाव भयणीचेर ताच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हण हेर आमची भाव भयणां वाडदीस लग्नाचो दीस समरंभतात तांकां आशिर्वादान भरून कृपेन सांबाळ म्हण आनी आमी सगळीं पिसांत वांटो घेतलीं खंय आमी आसूं वायटा विघ्नांतली निवारून फुडें येतल्याची बरी भलायकी फावो करून स्वतान प्रमाणीकपणान जिवन देवाच्या राज विस्तारतली जावंक देवाचो आदार मागुया
देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणान माता उलो पळोव मोगाड बापा, आमचे आवडे आमचे हुस्के कोती तुजे मुखार आमी दवरल्यात. एक आवय दुदाच्या बाळाक विसरत पूण आमकां केन्नाच विसरनाय. तुजेर बाबा ठेवून तरेकवार जिविताचे परिस्थितींत तुजेच हातान आमचें जिवीत घालून आमी जिवंक आमकां करपा दी. आनी तुज्या पुतान स्थापलोलें राज आमी तें अनुभव आनी तुजी खोशी जशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान करून हेच राज विस्तारतली भाव भयणां जावंक आमकां कृपेन भर आनी आशिर्वादान भर. आनी ह्या संवसारांतलें जिवीत आमी जियेल्या उपरांत एक सासणीक जिवीत आमकां सगल्यांक फावो कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमची पावले वोदाना दिसतलो गुस्ताकारू दोयाल बापा mój Boga ताचे वरवीं आमकां पळय आमची पोळे मोदाना दीस करूं गुस्ताकारू दोयाल बापा mój Boga ताचे वरवीं आमकां पळय म्हज्या बाबा बरें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेत आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पासोनाक गरजेचें जेवणखाण सदां आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सभे आमची काळजां उबार या. आमी न्ही सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यान सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान मागून केलोय शासनीक याज्ञीक आमचो आनी एकलोच राय सर रचनेचो. शांतीची तो निर्मळ बोली खुर्सात ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सडवण संपादली. सगळे रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक शासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तऱ्यान आमी गायता. Powi, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उसळगी दुखाचोयचो सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचोय उसळगी दुखाचोयचो. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरण सोंसोकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समर्पूची. तेच जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणे मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतलें, ही म्हज्या उगडासा करार. Babartaco gut podgotuja. Sumia Jesu ami odokata. Anika zitle pieta. Ile baudi tuhoy bhavane so. Ami tujhe moran porgota. बापा जिजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजूची कुरान रगत शेवतें नामा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत भाग्यवंत धर्म दिता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजोटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जितले पावटी आमचे बापा आमी म्हणटा जेजू शिकयल्लेच मागणे दी आमी देवा लागीं मागता. तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. देवदुता मदें देवाची कशी सदांच जाता आमची संवसारांत आमचे उद्देशी ती जावं आनी उद्देशी देवाचें राज अनुभवून ते विस्तारतले जावं देवाचो आदार मागून तेच मागणे सगळे सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली हो देखून कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन अर्थ ऐकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पोतपी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय राजवड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी.
काळ बोल्लो सर्गीचे राज लागीं पावला जिवीत बोतलात बाबार्थांची वर्तमान मानून घेयात असो उलो करून देवाचें राज स्थापूंक वावुरलेलो आमच्या काळजान येवन देवाच्या राजाचे भागेली आमकां करतलो तेच विस्तारून घटाय दितलो जेजू हो पडे आसा ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती त्या जेवणाका पयलीं सगलीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Deva, tu sol boro, los narmozo doni koro, soglia kajanismo, tu so ave sodas guru pavo, deva tuja, ogat lakka karismo jetuka. Nida Deva tuja Mogat lakta Alis moji duka Pita प्रार्थुया प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या आकुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवें आमच्या एकवटाची कोणा ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचें नांवी आमेन थोड्यो कळोवणी आसात कोविड-19 ह्या रोगाक लागून परिस्थिती आतां जायती सुदारत वता पूण सरकारान इगोर्जो लोकांक उक्त्यो करूंक आजून परवानगी दिवंक ना कितें नवी येसोपी येत जाल्यार आमी तुमकां करीत करतले त्या म्हणसर एकामेका पासत मागुया एकामेकाक आदार दिवया आमचे दिसपटे मीस सकाळीं 7 वाजता जाता आमी त्या दिसा दिल्ल्या इंतेसांवा पासत मीस भेटयतले आनी मागतले तुमचेय पासत आमी मागता आमचेय पासत तुमी मागात सर्वेस्पद तुमची सभा आसूं तुमचे सभे सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान देवाचें राज विस्तारूंक तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार तुझी बरेपणा तुझी नियाळटल्या तुझो ओगोनी कसो पळयतल्या तुझी बोली मोयमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दुनिया कशे वाडयतल्या स्वर्गानी संसार ही तुझी नवला चंद्रानी सूर्या उस्वानाची मोठ्या ताचुरातानी तुवें आमकां दिल्या सासनाच्या सासना गायता तुजी